8 जुलै 2021 ह्या दिसाक चंद्रवाडो फातोर्डा हांगा एक डबल मर्डर केस जाली आनी ह्या डबल मर्डर केसीची सुनावणी अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश पुजा कोळेकर हांच्या कोर्टांत चलताली. काल ह्या दोगांयकय म्हणजे जे आरोपी आशिल्ले तांकां दोगांयकय दोशी थारायल्ले आसात ह्या हातूंत भितर. आनीक 17 तारखेच्यान तांचो जो आर्ग्युमेंट आसा शिक्षे खातीर ताजेर सुनावणी चालू जातली. 8 जुलै 2021 चंद्रवाडो फातोर्डा हांगा मिंगेल मिरांडा आनी ताजी सासूमाय कत्रिना पिंटो हांकां तांचे लेबर राजकुमार सडा आनी आकाश घोष हांणी मारले. तेन्ना जालें अशें की क्षुल्लक कारणा वयल्यान हे राजकुमार आनीक मिंगेला मदीं वाद जालो आनी तांणी ताका मारलो. त्याच हातूंत भितर तो खून ताजी सासूमाय कॅथरिना हेणें पळयलो आनी ताजे नंतर तांणी ताकाय मारलो आनी ताजी डिवो घेवन ते पळून गेले. ताजे नंतर पुलिसांनी सोदाशोध चालू केली. ते पळून वचून बॉम्बे गेले आनी कपिल नायक तेन्नाचो PI हाची खूब म्हत्वाची भुमिका ह्या हातूंत आशिल्ली. ताजी टीम आशिल्ली बरोबर ती PSI परेश रामनाथकर, PSI तेजस नायक, हेड कॉन्स्टेबल सुधीर तालेकर, हेड कॉन्स्टेबल निलेश कासकर आनी कॉन्स्टेबल महेंद्र गावडे, कॉन्स्टेबल चेतन कोळी ह्या टिमीन हे दोनी आरोपीक मुंबय वचून धरले आनी तांकां हांगा हाडल्यान मागीर कोर्टाक हाचेर युक्तिवाद सुरू जालो, केस चालू जाली आनी आतां तांकां दोशी थारायल्ले आसात. एक म्हणजे ह्या टिमीचें खूब कौतूक करपाचें कारण हे टिमीक तांकां कन्विक्शनाक पर्यंत व्हेले. आतां कोर्ट मुखार कितें सेंटेन्स दितलो हें पळोवपाची गजाल आसा. म्हणटकच तुमी खातीर मडगांवचें नांव गौरव म्हणून केलें.